मॅडम तर काल हिल कटिंगाचो इशू जालो कितें जालें एक्झॅक्टली? आमची 18 तारखेर ग्रामसभा आसली. ते ग्रामसभेक लोकांनी आमकां सांगलें कितें थंय हिल कटींग जाता म्हणून. आनी आमी मागीर तांकां नोटीसी काडल्यो. ते म्हणगले कितें आमकां थंय आपया म्हणगले. आनी आमी मागीर तांकां लेटर धाडलें. मागीर आमी थंय गेलीं. ओके. सो मग तुमकां कितें दिसलां थिंगा सायटीर? सायटीर तुमकां कितें दिसलें? हिल कटींग जालां वो कितें जालां तें? तुमी इन्स्पेक्शन केल्लें न्ही कित्याक कळ्ळां तुमकां? गेल्लीं आमी थंयसर. जाला हिल कटींग? हिल कटींग जाला थंयसर. सो तुमी म्हणटा हिल कटींग जालां थिंगा जाल्यार मानता तुमी हिल कटींग जालां म्हण थिंगा? तुमी परमिशन दिल्ली तांकां? आमी पयलीं परमिशन दिल्लें तांकां. केन्ना दिल्लें? कोणें दिल्लें ताका परमिशन? तुमी दिल्लें वो पयलींच्या सरपंचान दिल्लें? पयलींच्या सरपंचान. तुमचो एक पंच मेंबर आहा शेषनाथ तोडणकर. हे हेजेर हे जाता आरोप जाता की ताणें पयशे घेवन हें केलां. हें कितपत खरें? तें म्हाका खबर ना. हांव तेजेर कांय उलयना. पूण एक सांग म्हाका, पयलें परमिशन दिलां पळय तेन्ना तुमी चॅक करूंक नासलें वेदर दॅट एरिया वॉज हिल कटींग एरिया, थिंगा सायडीक हिल आसा वो कितें आसा तें चॅक करूंक नाशिल्लें मॅडम? बिकॉज आयज जो इशू जाला तो ग्रामसभाक जाला म्हणटा. ग्रामसभा. सो ग्रामसभाक जावचे पयलें समज परमिशन दिता आसतना हें सगळें चॅक करूंक नासलें? चॅक करता म्हटल्यार तें आतां खूब हें जालां. लोकांन आमचे नदरेक हाडलें म्हणून आमी थंय गेलीं. ना पूण परमिशन दिता आसतना नदरेक येवंक नाका म्हणटा तुमच्या नदरेक लोकांनी हाडलें. पूण परमिशन तुमी दिला न्हू? परमिशन आमी दिलां. तेन्ना म्हणजे तुमच्या आतां तें खूब नदरेक येवंक जालें. ना ना, तेन्ना तेणी दिल्लें आमकां म्हटल्यार तें आतां खूब कटींग केलां तेणी. परमिशन केन्ना दिलेलें तुमी? खंयच्या वर्सा दिल्लें? 23 सो 23 आमी आतां ना हांव हिल कटिंगाक परमिशन दिलां म्हणून ना. पूण तुमकां दिसोंक ना जेन्ना तुमी परमिशन दिलां बाबा हिंगा सायडीक हिल आहा वो हिल कटींग केलें करूंक शकता बा कितें आहा बा म्हणून? आमी टॅक्निकल पर्सन न्हू. तुमी टॅक्निकल न्हू पूण तुमी पयल्यारूय गमता न्हू. टॅक्निकल हांव टॅक्निकॅलिटीचा ना पूण एटलिस्ट थिंगा दोंगर आहा वो कितें आहा तें गमता न्हू मनशाक. हें सांगपाचें येना न्हू मॅडम? परमिशन जेन्ना दिता न्हू तेन्ना आमकां तें सांगना की आमी हिल कटींग करून करतले म्हणून. तेंच्यांनी आमकां कितें सांगलां आमी तेचेरूच वयर काम करतले म्हणून. आनी तेन्ना आमी परमिशन तेन्ना तें गो जाल्लें तें कांय दिसान आहलें. साफ तेंच्यांनी मागीर केलां. सो आतां तुमकां कितें दिसता? आतां हिल कटींग जालां दिसता? हिल कटींग जालां हें DCBन आनी हेंच्यांनी पळयलां न्हू. ते तुमकां रिपोर्ट दितले तेन्ना तुमकां आन्सर मेळटलो. ना पूण आतां आमच्या दोळ्यांनी कितें दिलां तें आमी पळयलां. पूण तेंच्यांनी सांगलां आमी जेन्ना रिपोर्ट दितले न्हू तेन्ना आमी तुमकां फुडें कितें सांगपाचें तें सांगता. पयलीं तुमी परमिशन दिता आनी मागीर तुमीच इन्स्पेक्शन करता. तें कितें कोणाचेर प्रेशर घालपाक? 2 फावटी तरी सांगलें आमी हिल कटींग परमिशन हांव हिल कटिंगाचें उलयना. हांव हिल कटिंगाचें उलयना. हांव तुमी आमी तांकां खंय ऑब्जेक्शन हाडूंक ना. हांव तुमकां आमी तांकां बांदूय नाका. तुमी हिल कटिंगाक परमिशन दिलां म्हणून हांवूय म्हणना. हांव म्हणटा कितें तुमी पंचायतीन परमिशन ताका पयलें दिलेलें प्रोसेस करपाक तेंचें. आनी आतां पंचायतीनूच ताका इन्स्पेक्शन हाडलें. सो इज इट समथींग प्रेशर टॅक्टीक? सो कितें एक्झॅक्टली? पंचायतीन हाडूंक ना. हें पब्लिकेन हाडलां. पब्लिकेन पब्लिकेन नदरेक आमचे हाडून दिलां की थंय हिल कटींग चलता म्हणून. आनी ते थंय बोरवेलूय मारल्या म्हणून तीन. पूण आमी काल ते आमकां बोरवेल तेंच्यांनी खूब हें केलें. आमकां ते बोरवेल पळोवंक मेळोंक ना. आनी आमकां मेन जाय आसलें खरेंच ते बोरवेल मारल्या वो ना पळय तें पळोवपाक. पूण आतां हिल कटींग जालां? हिल कटींग जालां थंय. पयलें जायनासलें. पयलें जेन्ना परमिशन दिलां पळय पंचायतीन एका प्रोजेक्टाक तेन्ना जावंक नासलें. आनी हो सेम प्रोजेक्ट इशू जर तुमच्या पंच मेंबराक कितें इनवॉल्व ब्रायब इशू जाल्लो पळय तो सेम ही प्रोजेक्ट तो कितें? तुका सांगूंक आतां थंय न्हू. कित्याक तुमी सरपंच आहले न्हू तेन्ना? सरपंच आहले. सो हो इशू तो ते तुका मागीर मेळटलो आन्सर. आतां मेळपा ना? हेचो आन्सर मेळोनी न्हू हिल कटिंगाचो पयलो मागीर सांगता तुका. पूण तुमकां आतां दिसना थिंगा हिल कटींग जालां म्हणल्यार तुमी म्हणटा टॅक्निकल तेणी टॅक्निकल आनी थंय फ्लायींग पॉट्सूय येयल्ले ते सांगतले न्हू. हय पूण पंचायतीच्या पयलीं तेंचो रिपोर्ट येवन न्हू. सो पंचायतीचो रोल काय आसना नाल्यार तेंच्या एका रिपोर्टाकूच रावता. रिपोर्ट येयलो म्हणटा मागीर तुमकां आमी आन्सर दिता. बरें. ओके. ग्रावंडाचो इशू कितें जालो? ग्रावंडाचो फाटीं तुमी हांगलें पळय प्रपोजल मागता पळय कितें येयल्या? अजून आमकां येवंक ना. आमी पेपरार दिल्लें. आयज हिल कटिंगाचो इशू येयल्लो पंचायतीन. कितें जालें? काल इन्स्पेक्शनूय जालेलें.
ॲक्च्युली काल जे इन्स्पेक्शन जालें पळय ताका परमिशन ऑलरेडी पंचायतीन दिल्लें आनी आय बिलीव दे हॅड ऑल द परमिशन्स. सो जी पंचायत परमिशन दिता आनी मागीरूच आपूण इन्स्पेक्शन करता हें म्हाकाय समजूंक ना कित्याक तें. बाकीचें जें कितें चड आसा पळय तें कशें कितें जालें तें तेजें तुमकां डिटेल तुमचो वॉर्ड मेंबर सांगतलो. कित्याक त्या मिटिंगेन त्या वॉर्ड मेंबराकूच भायर दवरलें पळय. वॉर्ड मेंबर दत्ताराम. बाबा कितें एक्झॅक्टली पळय हांव तेन्ना जेन्ना येयल्लो जेन्ना चालू जाल्लें मॅटर तेन्ना हांव थंयसरलो पैठणचो लोकल पंच मेंबर. तेन्ना म्हाका ह्या रुलींग बॉडीन म्हणजे हांव तेन्ना तेंच्या वांगडा आसलो बट म्हाका तेंच्यांनी सदांच भायर दवरलेलो कसल्याच हितून घेनासली ती म्हाका. पूण जेन्ना हें मॅटर जाल्यार म्हाका भायर दवरलो. इन्स्पेक्शन सारकें करूंक ना. तेंच्यांनी तें सगळें आपले भाग जाय तशें केलें. नेवर दे कॉल मी लेट्स हॅव अ डिस्कशन. मागीर थोड्या दिसांनी अशें भायर सरलें की कितें ब्रायब इशू भायर सरला. तुमकां खबर आसा तुमच्याच मिडियांसून आमकां तें कळलें की हांगासर त्याच प्रॉपर्टीचें काल आतां इन्स्पेक्शन जालां पळय हिल कटिंगा खातीर गेलां पळय थंय ऑलरेडी ब्रायब घेवपाचें इन्सिडंट जाला आनी हांच्यांनीच तें दिलां. आमकां चौगांकूय कॉन्फिडन्सान कसलीच गजाल ना. तेंच्यांनी सगळें करून तें केल्लें तें मॅटर. आनी आतां काल गेल्या हिल कटींग हांव थंयसरलो लोकल पंच मेंबर. हिल कटींग जर जालां न्हू जर वायोलेशन जालां न्हू डेफिनेटली देर हॅज टू बी समथींग एक्शन हॅज टू बी टेकन. सो आय एम ऑफ फर्म ओपिनियन की जर हिल कटींग जर जाला ग्रेडियंट जर कट जाला जाल्यार हांव ठाम मताचो तेजेर एक्शन जावपाकूच जाय. तातूंत आमी चौगांचें सेम मत आसा. पूण हांगासर म्हाका दिसता कितें तरी तुमी थंयसर हें दिता तेन्ना तुमी खबर नासली तुमकां जेन्ना परमिशन दिता तेन्ना परमिशन दिसताना तुमकां दिसोंक नासलो हिल आसा तो ग्रेडियंट कट जातलो तेन्ना कित्याक फास्ट दिले. मागीर आमकां कळोन येयल्लेत न्हू तुमच्या थ्रू की थंयसर बाबा तुमी पयशे घेतल्या कितें घेतल्या हें सगळें चालू जाल्लें ते थ्रू ऑडियो. सो आतां ते काल येयले थंय बट थंय हिल तुका भायर कित्याक दवरलो मिटिंगेंत मिटिंगेनसून भायर धरूंक नासलो. आमकां मॅटरांसूनच भायर दवरलेलें न्हू. आमचे कडेन डिस्कशन ना आतां आयज मिटींग आसली तेन्ना तूं कित्याक ना म्हाजें पर्सनल कितें काम आसलें म्हणून आयज हांव पावोंक नासलो मिटिंगेक कळ्ळें न्हू. सो दुसऱ्यांची कितें व्हडावयली कामां आसा म्हणून हांव लेट पावलो म्हणून ती हांव कामां करपाक येयल्लो. संदीप कशें पळयता ह्या सिट्युएशन. एक्चुली कितें आहा पळय आमी चारूय जाणां आसा. आमी ओपोजिशनाक आसा आनी रुलिंगान ते आसा. जेन्ना म्हाका दिसता ती फायल येयल्या तो लोकल हांगासरलोच गांवचोच तो नॉयल आथाईद म्हणून तो लोकल आहा. म्हाका दिसता तेजी एन्चेस्टर प्रॉपर्टी आसा आनी तो कोणाक तरी बिल्डराक घेवन तें करता. मागीर हो इशू जालो न्ही आतां आयला हिल कटिंगाचो तेन्ना ही जी रुलींग बॉडी आसा सरपंच आसा तेंच्यांनीच परमिशन दिलां तेंकां. आनी परमिशन लायसन दिवच्या पयलीं इन्स्पेक्शनाकूय तीच गेल्या न्ही. तेन्ना हिल आसा कितें ग्रेडियंट्स आसा ते तेंच्यांनी पळोवं नाका. पयलें परमिशन दिता आनी मागीर गुडास घेता. हय तुमी पळोवनूच परमिशन दिलां. तें आतां बोबाळ मारून फायदो कितें. तुमी इन्स्पेक्शन केलां तेन्नाच तुमी हिल जर आसा जाल्यार ताका परमिशनूच दिवपाचें न्ही. सो आयज मिटिंगेक कितें डिसायड जालां आतां आयज ते म्हणटा टॅक्निकल हाका रिपोर्ट दिवन दी मागीर आमी डिसायड ते करता. ग्राम हय ते एक्चुली आयज डिस्कशनाक कांय येवना. फकत TCPन ते हें केलां न्ही इन्स्पेक्शन केलां न्हू त्या टॅक्निकल रिपोर्टाक रावल्या. हय पूण पोजिशनाक हांव सरपंच न्हू आनी आमी रुलिंगान चारूय जाण ना. हां रुलींग बॉडी तीच आसा. लायसनूय तेंच्यांनीच दिलां आनी लायसन दिवच्या पयलीं इन्स्पेक्शनूय तेंच्यांनीच केलां आनी कितें ती फीज बी सगळी तेंच्यांनीच कितें केलां. तर आमकां तुमचो खंयच घडामोडी तेंच्यांनीच केल्या म्हणटा तूं. हय आनी इन्स्पेक्शनाकूय आतां तेच वयता आनी तेच बोबाळ मारता हिल कटींग केला हिल कटींग केला. हिल कटींग करच्या पयलीं तुमकां खबर नासली तें. ओके. There are a lot of constructions that are coming up in the village. Who's giving the permission? It has happened now in this term when these people are the elected body and they're taking the decision in matter. म्हाका क्लियर कित्याक रावल्लें बरें कित्याक काल ते गेले आमी नासले थंय. हां जाल्यार अशें दिसपाक जायना की लोकांक थोडे दीस अजून हांवूच सरपंच आहा कसो. पूण हांव गेली 2-2.5 वर्सां जालीं हांव सरपंच ना. ओके.